नाजाल्यार 500च्यो 10 नोटी दिया, 20 नोटी दिया. तेन्ना ताचें उतर आयकून कॅशियर हांसोंक लागता. तो म्हणटा कितें जालां? हांवें सांगलां म्हाका कसलीच नोटी दिवंक जाता तुमी, पूण म्हाका पयशे काडूंक जाय. कॅशियर आनीक व्हडल्यान आसा. साडीक रा तो दीस आमी करतात. त्या खातीर माचयेर आशिल्ले आयचे चीफ गेस्ट बाबू गोळेकर माचयेर येवपाचे आसात. त्याच बरोबर गेस्ट ऑफ ऑनर बाय साबिना फर्नांडीस, मागीर ताची ग्रँडकारां बरोबर जाणी ह्या तियात्राची माची येदी व्हडली करपाक वावर केला. तांचे बरोबर बसपाक आनी तांचे बरोबर ह्या कलेचो जांच्यांनी प्रसार केलो तांचे कडेन 2 उतरां उलोवपाक. फुडल्या वर्सा बाब सर्गेस्त यात्रेस जुआ अगस्ती म्हाका 150 वर्सां पुराय जाता. 150 वर्सां आनी आमी ह्याच वर्साच्यान फुडल्या वर्सा हे 60 वर्सां जी पुराय जातात गोंयची लिबरेशनाची ती आमी मनयतात. चिंततालो एक मिनीट की 150 वर्सांचे पयलीं 100 वर्सांचे पयलीं तियात्र कसो आशिल्लो काय, त्या तियात्राच्या आर्टिस्टांनी कितले त्रास काडले आसतले. आयज आमच्या हातान मोबायल आसा, सॉफिस्टिकेटेड जग जाला, व्हर्च्युअलाच्या निमतान आमी सगळे प्रोग्राम पळयता. आतां आनी तर उलोवपाचेच ना, नाटकां ती सगळी सोडल्यात. आतां नॅटफ्लिक्स आयला, वेब सिरीज आयल्या. माची बदलली, जग बदललें, पण जग बदलतना 1 मिनिटान खरेंच याद करुया की ह्या तियात्रस्टारांनी त्या वेळाचेर कितें त्रास काडले आसतले. फोन आसपाना, गाडयो आसना कोणाच्यो, बसी सारक्यो नाशिल्ल्यो, रेल्वे नाशिल्ली, फ्लायट नाशिल्ली. तरी आसतना एका जाग्या वयल्यान दुसऱ्या जाग्याचेर तियात्र करप हें सोंपें न्ही. एका जाग्या वयल्यान आनी पयशे बोल्सांतले घालून हें सगळें करून ही माची येदी व्हडली करप ही सोंपें न्ही. हें तांच्यांनी केलें, त्रास भोगले आनी ही माची इतली वर्सां पर्यंत तिगोवन दवरली. ही माची तिगोवन दवरून कोंकणी भास तिगोवन दवरली. ही माची तिगयतना आमचो सगळो एकचारपण आसा, गोंयकारपण आसा तें तिगोवन दवरलें. आनी हें सगळें करतना केन्ना केन्ना घरादारा कडेन दुर्लक्ष केलें आसतलें, आपल्या आरोग्या कडेन हेल्था कडेन दुर्लक्ष केलें आसतलें. आनी म्हणून आयज तांकां हें सगळें तांकां करतना 150 वर्सांच्या हेज्या निमतान तांकां एक लायफ टायम जेन्ना पळय अवॉर्ड दिता तांकां तो फावोसो दिसता. ही कौतुकाची एक थाप आसा, चड उलयना. हांवें बी पळयलां, एक दिसता 1960 जल्मल्लो प्रिन्स जागोब आसतलो, आयज
वर्साची 70 वर्सां हांव मी आसलो म्हाका खबर ना हा 60 19 सारको आसा 70 वर्सां पुराय करतना एक वेगळो विचार येता की ताणें त्या वेळा वयल्यान भुरगेपणांतल्यान सुरवात केल्लें आमकां उलोवपाक सोंपें आयताचें नवे जनरेशनाक पण त्या टायमार काय नासतना कितें हाल काडले आसतले काय कितें त्रास भोगले आसतले काय म्हणून तुमकां सगळ्यांक सॅल्यूट तुमची कर्तृत्व तुम्ही केल्लें काम केन्नाच कमी जावचें ना येणारी पिढी ही ती याद करून वतली ती तशीच याद उरपाक जाय हाज्या फुडें तियात्र अकादमी जाय जाल्यार आमचे जोडपावला हे सगळे खीण आसा ते सगळे खीण एका व्हिडिओन एका हातून भितर कॅप्चर करून दवरचे की केन्ना तरी आमकां ते मेळचे खुबशीं तियात्रां अशीं जावन गेल्यान ती फिद्याचेरच कॅप्चर जाल्ली ना खंयच ना नायदर ऑन टीव्ही नॉर सम एनी व्हिडिओ आजचे ना हो सगळो जो इतिहास आसा तो इतिहास खंय तरी कंपायल करून दवरपाक जाय पडटलो 150 वर्सांच्या निमतान हें सगळें करचें आनी त्या वर्सा एक मोठो उत्सवी वातावरण आसचें हें ताका खातीर रवींद्र भवन सदांच हातभार दितलो तेका दितलो इतलें सांगता दोन उतरां सोंपयता तुमचे सगळ्यांचें अभिनंदन देव बरें वळूक पूण मुखावेली पिळगी एक जावची म्हण तियात्र अकादमीन एक पावल मारचें आनी ताका तुमी रवींद्र भवन पुराय तेंको दितलो म्हणपाचें सांगलां त्या पासत तुमकां आमी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे मुखेल सोयरे कांय तांत्रीक कारणांक लागून तांकां वेळ लोकांनी जे कार्य करतात ते आमच्या तियात्री भाव भावना सदीच आता आमच्या भावान मेळ्ळ्या प्रमाणे म्हाका लागींचो संबंध म्हण खरेंच तियात्री आसात तेजे सदीच म्हजे लागींचो संबंध कित्याक सदीच तांकां एक बरे विशय बरी मॅसेज दिवपाचो प्रयत्न आसता आयज खुबशे म्हाकाय तियात्रान जे आमी हाडटा आमच्या भागांनी म्हाकाय खूब कडेन गॅस्ट आसता न सुद्धा असताना म्हाका टायमार टायम काडून थोडोसो बसता तियात्र पळयतात आनी टायम जर म्हाका शक्य जालो समज तियात्र पळयतात आनी समज जर पळोवपाक जालें ना जाल्यार एक तो तियात्र पयलो हाफ पाणी कडेन पळोवप मागीर दुसरी फावटी तो दुसरो हाफ कंप्लीट करप पूण कंप्लीट तियात्र हांव लगभग सगळेंच पळयता कित्याक तर खऱ्या अर्थान तियात्रा भितरल्यान
जी मॅसेज असता खंयच्या सगळ्या तियात्रा भितर एक बरी शिटकावणी असता, मॅसेज असता. जर कोण चुकता आसत जाल्यार चुकले म्हणून सगळी मला दाखोवप जाता. आनी जे वायट करणारो मनीस आसा तो वायट करणाराक ताका कशी शिक्षा असता ते दाखयतात. एक संदेश असता, प्रत्येक तियात्रांनी एक संदेश असता, एक बरी मॅसेज असता. म्हणून आयज हांव असो म्हणटलो की फिल्मां असतात हिंदी मुवी जावं बाकी वेगवेगळे भाशेची मुवी असतात, पूण त्या मुवीनी तुजो एक्टर जे काम करतात तांकां तरी आनी एक रिटेक असतात, परत तांकां सारकें जालना आमकां शॉर्ट परत मारप आनी कितें करप ते खुबशे हे असतात. पूण जेन्ना तियात्रांनी जेन्ना स्टेजीर काम करतात ते मागीर व्हडलो तियात्र जावं ना खेळ तियात्र जावं, खेळ तियात्र सुद्दां पळयतात. खेळ तियात्र सुद्दां सामकें अशेंच म्हणजे झाडाच्या मुळार नाजाल्यार खंय तरी जंक्शनाचेर असो सुद्दां प्रोग्राम आसा जो खेळ तियात्र जाता ते परफॉर्म करतात. आनी जे आमच्या तियात्रांनी सुद्दां म्हणजे कलाकार जे आपले जो परफॉर्मन्स दाखयतात ते खऱ्या अर्थांनी लायव्ह आसता. तांकां आनी हें आसना मिस्टेक जाली म्हणपाक ना, मिस्टेक जाली ते आनी सारकें करपाक न्ही, जें कितें आसा तें परफॉर्म ते करतात. आनी खऱ्या अर्थांनी एक लोकांचें मनोरंजन जाताच, पूण हांवें म्हणलें तशें एक बरी मॅसेज ती म्हत्वाची आसा. हांव सदींच हांव उलयता तियात्रान उलयता आसतना उल्लेख करता जे खरें हाडटा आसतना खरें हाडपाक केन्ना फाटीं फुडें जावचें न्हू, तें कोणाक वायट पडूं. हांव म्हणजे सुद्दां म्हणटा केन्नाय हांव जर चुकता आसत जाल्यार म्हाका जो सगळे माझा तुमी जर कित्याक म्हणलें जाल्यार म्हाका कांय वायट दिसपाना. वयल्यान म्हाका कितें शिकपाक मेळटा. काही राजकारणी वेगळे आसता, काही राजकारणी आपलें जें कितें म्हणप आपलें जें कातार काडलें आनी कितें काडलें जाल्यार रिवेंज घेतात, राग करता आनी कितें करता आनी कितें करता. ना, हांव मातशें वेगळो विचारता. म्हाका दिसता की कितें जर चुकता आसत न्हू जाल्यार तियात्राच्या हेजे वयल्यान हे आमकां कितें कोण चुकता ताका राजकारण्या जावं किंवा आनी खंयच्या फिल्डाक ताका करेक्शन करपाक मेळटा, आपली चूक सुदारपाक मेळटा. हो संदेश काडटात आमी तियात्र भाव दितात. पूण आमचे काही आसात ते राजकारणी वेगळे भशेन घेतात. ना, सगळ्यांनी जें बरें आसा तें बरें सदींच घेवपाक जाय. हांव जेन्ना वयर राज्याचो लिडर ऑपोजिशन आसलो तेन्ना सुद्दां हांव हावजात सुद्दां उलयल्लो आसा की अशें ओवरऑल हें आसा की लिडर ऑपोजिशन म्हणल्यार सरकाराचेर अटॅक करप, वायट उलोवप आनी कितें करप. सरकार हांव अशें वेगळे भशेन ते घेता. सरकाराक जर चुकता आसत जाल्यार सरकाराक दाखोवन दिवपूच. हांव लिडर ऑपोजिशन आसतना हांवें हावजात उलयल्लें आसा की सरकार चुकता, लिडर ऑपोजिशनाचें काम आसा की तें चुकता तें दाखोवप. ताका जें कितें डिमांड करपाक तें करपाकच जाय. जें पूण सर कितें जर कितें काम बरें जाता आसत जाल्यार बरें म्हणलें म्हणून सुद्दां वायट जायना. बरें म्हणलें म्हणून लिडर ऑपोजिशनाचें काम फक्त वांकडेच उलोवपाचें अशें नासता. आनी तेन्ना हांवें म्हज्या 2 वर्साच्या कारकिर्दी भितर तशेंच केलें. जें बरें तें बरें, रॉंग तें रॉंग. पूण चुकता आसत जाल्यार तें हावजाक सांगप किंवा तें रॉंग आसा. त्याच प्रमाणे हांव आमच्या तियात्री भावाक हांव तांकां सदींच हें करता की ते खरें तें हाडटात, फॅक्ट सांगतात. आनी म्हणून ताका लागून ह्या कार्यक्रमाक म्हत्व आसा. आयज तशें पळोवपाक गेल्यार म्हाका एक पळोवन आयज शक्य नासलें. आयज खुबशे लग्न आमगेलीं आनी तें लग्न म्हणल्यार आतां डेप्युटी सीएम म्हणल्यार ती सगळींच एका पयलीं लिमिटेड केपेची पूण आतां सगळें आख्या गोंयची लोकशाही येता म्हणटा. आनी ताका लागून काणकोण सांगून तो वाड्या सांग्यार धरून ते अशें खूब प्रोग्राम आसले कारणान म्हाका येवप शक्य नासलें. म्हणटकीर कोण